नमस्कार म्हज्या मोगाळ इश्टानो, तुमकां सगळ्यांक म्हाज्या चॅनलाचेर स्वागत आसा। आज आमी पळोवया फागलाच्यो फोडी फ्राय। फागलाची भाजी सुद्दां खूब बरी लागता। हांवें ताचें लिंक डिस्क्रिप्शनान सकयल घातिल्लें आसा। हांवें ही फागलां उदकान निवळ धुवन घेतल्यात। आतां हेच्यो फोडी करून घेता। पयलीं हेचे अशे देठ काडून घेवपाचे आनी रावंड कट करून घेवपाचे। अश्यो फागलाच्यो फोडी करून घेवपाच्यो। आतां हांव तातूंत पाव चमचो हळदीचो पिठो, हाफ चमचो मिरसांगेचो पिठो, तुमकां तिखसाण जाय त्या प्रमाणे तुमी मिरसांगेचो पिठो घालपाचो। चवीनुसार मीठ घालता। हांव तातूंत आमचूर पावडर घातला, एक टँगी फ्लेवर येवपाक। आतां हें सगळें फोड्यांक लावन घेवपाचें। तुमी आमचूर पावडर ना घातल्यारूय चलता, तश्यो सुद्दां ह्यो फोड्यो बऱ्यो लागतात। थोडेंशें उदक लावन घेवपाचें। उदक लायल्यार फोड्यांक बरो मसालो लागून येता। फोड्यांक मसालो लावन घेतला, 10 मिनटां अश्योच दवरून मागीर तळपाक घेवपाच्यो। तवो तापोवन घेतला। आतां हांव ताचेर 2 चमचे तेल घालतां। आतां फागलाच्यो सगळ्यो फोडी रव्याक लावन तव्यार घालून घेता। फोड्यांक बरो रवो कोट करून घेवपाक जाय अशे तरेन। हांवें सगळ्यो फोडी तव्यार घातल्यात। आतां ताचे वयर हांव 2 ते 3 चमचे तेल घालतां। ह्यो आतां धांपून फ्राय करून घेवपाक जाय आनी गॅसीचो फ्लेम लो दवरपाक जाय। आतां ह्यो 5 मिनटान हांव परतून घेतां। आनी एकदां 5 मिनटां धांपून फ्राय करून घेता। आतां ह्यो फोडी शिजल्या जाल्यार पळोवपाच्यो। ह्यो शिजपाक चड टायम घेना। हांवें ह्यो दोनी सायडींतल्यान बऱ्यो फ्राय करून घेतल्यात। आतां हांव गॅस बंद करतां। फागलाच्यो फोडी फ्राय आवडल्यो जाल्यार म्हज्या चॅनलाक लायक, सबस्क्रायब आनी कमेंट करात। तुमचो असोच मोग आसूं।